Like, subscribe, and get notified. निश्चितच जातलो. पहिलं म्हणजे विषय कितें आतां आमी समजून घेवया. जाला कितें की पॉलिटिकल रिजर्वेशन इन असेंब्ली जो ST समाज जो आसा हो ताका कॉन्स्टिट्यूशनान दिल्लो आसा. खंयचोच पक्ष खंयचेच गव्हर्मेंट ताका ना म्हणूंक शकना, कारण भारताच्या राज्य घटनेन तांकां हो अधिकार दिल्लो आसा, तांच्या हक्काची गोष्ट आहे. त्या खातीर पावर जी आसा, जी रिजर्वेशन करूंक जाय ती आसा इलेक्शन कमिशनाच्या हातान, सरकारच्या हातान ना. सरकारच्या हातान कितें आसा? सरकारच्या हातान आसा रेकमेंडेशन करप, जे राष्ट्रपतीन एक नोटिफिकेशन काडूंक जाय की तुम्ही डिलिमिटेशन कमिशन तयार करा एका रिटायर्ड जजाच्या अंडर. त्या उपरांत ते जे कमिशन जे तयार जाता ते आपण अभ्यास करून त्या असेंब्लीन, त्या राज्याची जी असेंब्ली आसा त्या जाग्याचेर कितली सिटां रिजर्व जावची ते डिसायड करतात. खंयची सीट जावचे हे सगळे डिसायड केल्या उपरांत ते आपलो रिपोर्ट जो आसा तो इलेक्शन कमिशनाक दिता, आनी इलेक्शन कमिशन त्या उपरांत मागीर त्या प्रमाणे ती रिजर्व सीट जे डिक्लेअर जातात थंयसर रिजर्व फक्त त्या ट्रायबल लोकां खातीर दवरता. हेतून प्रोसेस 2014 आमचे काँग्रेस पक्षाचे गव्हर्मेंट आसतना जाल्लो. तेंच्यांनी कळयल्लेले की फुडें करचें म्हणून, पण 2014 नंतर जेन्ना BJPचे गव्हर्मेंट येयला तेंच्यांनी फुडलो प्रोसेसूच करूंक ना. हे सांगचे पयलीं म्हाका दोन प्रकारान पळोवचें पडटलें, एक स्टेट वायज आनी एट अ नॅशनल लेवल. आतां स्टेट वायज पळयलो जाल्यार गोंयान आमकां हें अपरायझींग जालें जाल्यार तितूनय पॉलिटिकली पळय पावरफूल मनीस आसा ते आपले एक कोटेरी घेवन बसतात. ते जावं ST जावं मागीर OBC जावं, तेंची एक आपली कोटेरी आसता. सो तितून ते डिवायड अँड रूल हत्यार यूज करतात. सो इन दॅट टर्म्स इफेक्ट तर जातलोच, बट कितलो इफेक्ट जातलो, वॉट पर्संटेज विल द सरकार, प्रेझेंट सरकार, विच एवर द गव्हर्मेंट, विल दे गेट स्कॅर्ड ऑफ देम एंड विल इट इफेक्ट देम काय म्हणची जाल्यार थोडो प्रभाव पडटलो. बट इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू गॉज की बाय वेदर द इफेक्ट विल बी व्हेरी ट्रेमेंडस आनी तेंचेर भी येवपाचें सारकें कितें जातलें काय ना. कारण हांवें सांगलां तशें एवरी लिडर इन गोवा दे हॅव अ टच विथ एवरी ST और OBC कम्युनिटी. सो तेंची एक कोटेरी आसता, ती सगळे एका बराबर सगळे भायर सरनात, ते आमदारांक बाब भियेतात मागीर. अवश्य जातलो अशें म्हाका दिसता. कारण कित्याक खबर आहा, ST समाज आपल्या परीन आपल्या अधिकारा खातीर आज झगडत आसा. म्हाका दिसता की सरकार ज्या पद्दतीन तांकां आपालिपा करता पळय, वीच इज व्हेरी बॅड. आनी हे कित्याक करता? कारण तांकां खबर आसा की ST समाज जो आसा पळय आज गोव्यान 17% तरी आसा. हागेले डेमोग्राफिकली आनी मागीर ते डिलिमिटेशन करून मागीर तेगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीज आनी कशें कितें जे प्रकार जाता आनी रिजर्वेशन जालें तर तांकां कितली सिटां दिवची पडटा. हाजेर जेन्ना विचार करतले पळय तेन्ना सरकाराक खऱ्या अर्थान नाहक त्रास जातलो. तर कित्याक ST समाज एकी कडेन येता, हो खऱ्या अर्थान आपल्या समाज कशें आपले बरें करपाक सोदता, पण ते तशें न जाता सरकाराचें धोरण कितें आसा आज की आय डू नॉट नो मच मोर, बट वॉट एवर आय हॅव सीन, म्हाका दिसता की सरकाराचो पूर्व म्हणजे पूर्ण प्रयत्न आसा की कशाय पद्दतीन तांच्या समाजा भितर म्हणजे ST समाजा भितर डिविजन जावचें. हो तांगेलो प्रयत्न आसा, पूर्ण त्या दोळ्यांनी दृश्टी पडटा, आयकता आनी तो आमी पळयता सुद्दां. कित्याक डिविजन करपाक सोदता? कारण आमी आतां पळयलां ज्या पद्दतीन म्हणजे थोडेफार जें पॉलिटिकल ज्ञान आसा लोकांक आनी आमच्या सारके सामान्य व्यक्ती, तातूंत कळटा की अरे BJP ST समाजाक डिवायड करूंक सोदता, हेंच पूर्ण ते समजता. दुसरी गजाल, आनी एक पॉलिटिकल पार्टी भितर घालून अजून तांगेले सामकें
बारीकान बारीक डिविजन करपाचो प्रयत्न आसा जेणे करून तांकां इलेक्शनाक भारतीय जनता पार्टीक स्वताक लाभ जावचो आनी बाकीचे हरचे कारण आनी बाकीचे हरचे कशे तर ST समाज आनी बाकीचो समाज एकी कडेन न येवचो हो एकमेव तांगेलो विशय असो म्हाका दिसता. त्याचो इम्पॅक्ट खूब व्हडलो जातलो आनी जावपाकूय जाय कित्याक तर आयज तेंच्यांनी जे ST समाज आहा जे पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागता कळ्ळें तुका हो तेंचो डिमांड कितलींच वर्सां जालीं आसा कितें आनी तो डिमांड सरकार हे जे आतां पॉलिटिकल पार्टीज आहात न्हू तांकां फुलोवन तो डिमांड तेंचो फुलफील करपाकूच सोदिना. आपल्या फायद्या खातीर ह्याच्या पयलीं सुद्दां ST वोट्स यूज केल्यात आनी हे राजा जाले राजा म्हटल्यार निवडून येयले कितें आनी निवडून येतकूच मागीर तांकां कोण विचारिना. सो आयज इलेक्शनाच्या टायमाचेर हो जो मुद्दो आतां रायज जाला खबर आहा तुका आतां आमचे जे ST बांधव आहा तेंच्यांनी सांगलां की आमी हो मुद्दो लास्ट मेरेन आमी सोडचे ना म्हणून कित्याक सांग ह्या फावटी जर आमकां मेळना सपोज रिजर्वेशन न्हू जाल्यार फुडें अशेंच जातलें आयज फाल्यां चालूच जातलें. हेच्या पयलीं आमच्या CMान सुद्दां म्हटलेलें आहा की 27 पळोवया म्हणून. सो आयज तेंचें म्हणणें आहा कित्याक की आयज जे तुमी आमकां कमिटमेंटां दिता न्हू ती कमिटमेंटां तुमी फेल जाल्लेले आहा सगळे कळ्ळें तुका आनी फेल जाल्ल्या कारणान आमकां सरकाराचेर विश्वास ना सरकाराचेर विश्वास ना तुमी दितले म्हणून. सो आयज जो स्टेप तेंच्यांनी घेतला की पॉलिटिकल अपरायझींग जातलें म्हणटात ते जातलें आनी जावपाकूच जाय कित्याक सांग इंडिया इज अ डेमोक्रेटीक कंट्री आनी आपल्या हक्का खातीर आपल्या समाजाच्या हक्का खातीर आपल्या लोकांच्या हक्का खातीर झगडपाचो सगळ्यांक रायट आसा आनी ते जे करतात ते सारके करता आनी हांव जाल्यार तांकां फूल सपोर्ट करता. सी व्हेरी क्लियर सांगिल्लें आसा रायट फ्रॉम द बिगिनींग जेन्ना मुवमेंट सुरू जालो 2 वर्सां पयलींच्यान की आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन 2024 पयलीं जाय आनी हें पॉलिटिकल रिजर्वेशन बेश्टें जाय म्हणून आमचे कितलेशे इश्यूज जे अनरिजॉल्व उरलेले आसा पळय 10.23% ऑफ द बजेटरी प्रोविजन म्हणल्यार 2500 crores हे एलोकेट जावपाक जाय वापर जावपाक जाय जे आमचे रस्ते ना ते जावपाक जाय हे सगळे जर पळयतले जाल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन जावपाक जाय. नोटिफिकेशन बिफोर 2024 हो आमचो डिमांड आशिल्लो अजून पर्यंत डिमांड आहा कोर्ट लागच्या पयलीं तेंच्यांनी अनावन्स करचें 48 hours टायम दिल्लो आहा नाजाल्यार आमी हंगर स्ट्रायकाक बसतले हेंय आमी क्लियर दिल्लें आसा. आतां पॉलिटिकल इम्पॅक्ट जातलो अशें आमी कित्याक लागून म्हणलेलें एक गजाल आसा आमी 1,80,000 वोटर आसा गोंयांत नॉर्थ आनी सावथ धरून म्हणलेलें आनी जे डिफरन्स ऑफ वोट एक खंयचोय तर कॅन्डिडेट जिखता नॉर्थ आनी सावथान तर 10,000 मतांनी वोट सकयल जाता आनी नॉर्थान जर 50 to 60-70,000 डिफरन्सीस आसा. सो आतां सद्या प्रेझेंटली कम्युनिटी इज हॅविंग 1,80,000 वोटर्स. ह्या फावटी कम्युनिटी लायन्साचेर वोट जे आमी मांड डिसायड करतले त्या हेजेर खूब इम्पॅक्ट जातलो कारण गव्हर्मेंटाक जरी तर तेंच्यांनी 24 पयलीं तेंच्यांनी काडिना जालें. सो दीस इज व्हेरी क्लियर एंड कट. Watch on Herald TV.